जेरेमियास 23वो आविसूर. अभिशिक्ता विशीं बाकितां येवचो आसा तो राजा. म्हज्या हिणांतल्या शेळयांक सांडटात आनी शिंपडायतात. त्या गवळ्यांचेर कठीण दीस येवचे आसात. उलयता तो सर्वेस्पूर. ह्या पासत म्हजे परजेक चोरवाक व्हरतल्या गवळ्यां विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. तुमी म्हज्या हिंडाक शिंपडायला आनी तुमी धांवडायला आनी ताची जोतोण तुमी घेतली ना. बरें तर तुमच्या खोट्या कर्तुबांक लागून हांव तुमकां शिक्षा दितलों, उलयता तो सर्वेस्पूर. पूण म्हज्या हिंडाचो उरलेलो जोमो ज्या ज्या देसांनी हांवें शिंपडायल्लो त्या त्या देसांतलो हांव ताका तांच्या खाशा देसांत परतून हाडून जमा करतलो. तो सुफळ जातलो आनी ताची संख्या वाडत वेतली. तांची राखण करूंक आनी तांकां चोरवाक व्हरूंक हांव गवळी उपजयतलों. ह्या फुडें तांकां आनीक भिरांत आसची ना, आकांतूय आसचो ना, एकलो पुर्यान सांडचो ना, उलयता तो सर्वेस्पूर. पळयात, दाविदाक हांव एक प्रमाणीक फांटो उपजयतलो. तो खरो राजा कसो जाणवायेन रात चलयतलो. वो दीस लागीं पावता, उलयता तो सर्वेस्पूर. ताच्या दिसांनी जुद्याचें राज जैतिवंत जातली आनी इस्रायलाचें कूड सुरक्षीत जियेतली आनी ताका वळखतली ह्या नांवान सर्वेस्पोर आमचें दयाळायेचें नितीवंतपण. पळयात, सपूत घेवंक लोक आनी केन्नाच अशें म्हणचो ना. ज्या सर्वेस्परा इस्रायलाच्या पुतां धुवांक इजिप्तांतल्यो भायर काडल्यो त्या सर्वेस्पराच्या जिवाच्यान. पूण सपूत घेतना लोक अशें म्हणटलो. सर्वेस्परान इस्रायलाच्या घराण्याचे संस्थीक उत्तरेच्या देसांतली आनी ताणें तिका शिंपडायल्ली त्या सगळ्या देसां थावन परतून हाडली आनी आपल्या खाशा देसांत तिका रावूंक दिलें. तर त्या सर्वेस्पराच्या जिवाच्यान असो सपूत घेवचे दीस पावत येतात, उलयता तो सर्वेस्पूर. खोट्या प्रवाद्या आड. प्रवाद्या विशीं जेरेमियास आपणाचेच भितर असो पिरंगता. म्हजेच भितर फुटलां म्हजें काळीज, म्हजीं सगळीं हाडां कडकडटात. सर्वेस्परा पासत आनी ताच्या पवित्र उतरांक लागून हांव एका बेबद्या सारको जालां. सोरो म्हजे तकलेक चडलेले भाशेन हांव जालां. सर्वेस्पोर म्हणटा, देवाक अविस्वासी जाल्ल्या मनशांनी देश भरला. देवान श्राप घाला म्हणून आख्खो देश दुखांत आसा आनी चोरवा मैदानां सुकी कोडदी जमीन जाल्यात. वायट करूंक ती पयलीं नीट मार्गार चलूंक प्रयत्न करीच ना. खरेंच प्रवादी आनी याज्ञीक पुर्यान देव धर्म नासलेले मनीस जाल्यात. म्हज्या मंदिरांत पुर्यान वायट करतांच ते म्हाका सांपडल्यात, उलयता तो सर्वेस्पूर. हाका लागून तांच्यो वाटो तांचोच घात घेवंक पावतल्यो. काळोखाच्या वाटांनी ते चलतात, तांचेरूच ते निसरून आदलून पडटले. तांकां खास लावचें वरोस येतलें तेन्ना हांव तांचेर नोश धाडटलों, उलयता तो सर्वेस्पूर. सामारियेच्या प्रवाद्यां मदें हांवें मुर्खेपणां देखल्यांत. बाळाच्या नांवान तांणी संदेश दिलो आनी म्हजे इस्रायल परजेक वांकड्या वाटांनी व्हेली. पूण जेरुजाल्याच्या प्रवाद्यां सवें हांवें अदीक खोट्यो वस्तू देखल्यात. देवाक वो विस्वासी जाल्यात. परतून परतून लोबाड्यो सांगतात. वायट करतल्यांचे हात ते घोट करतात.
देखूनच आपली विकोटायेची वाट कोण सोडिना म्हाका जाल्यार ते सगळे सोदोमाच्या लोकां भाशेन जाल्यात आनी जेरुसलेमांत रावतात ती सगळीं गोमोराच्या लोकां सारकी. म्हणटच प्रवाद्यां विशीं सरसक्तीवंत सर्वेस्पोर सांगता तें हें: हांव तांकां जेवणाक कोडू भाजी दितलों आनी पियोंक विकारें उदक, कित्याक जेरुसलेमाच्या प्रवाद्यांक लागून आख्ख्या देशांत देव मंदिराचें कांयच ना. सरसक्तीवंत सर्वेस्पोर अशें सांगता. तुमकां संदेश दितात त्या प्रवाद्यांचें आयकूंकूच नाकात. ते तुमकां फसयतात. सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें येता तें खुद उतर न्हय, पूण आपल्याच मनांतलीं सपनां तुमकां सांगतात. सर्वेस्पराचें उतर भेऱ्या कानाचेर घेतात. तांकां ते अशें सांगतात. तुमकां शांती आसतली अशें सर्वेस्पर म्हणटा आनी आपल्याच वाद्या प्रमाणें चलतात. तांकां ते अशें सांगतात: तुमचेर कांय नश्ट येवचें ना. पूण हांवें म्हळें, सर्वेस्पर आपल्यो गुपीत येवजण्यो मांडटलो तेन्ना तांचे मदलो कोण तरी सर्वेस्परा हुजीर उबो आसलो काय आनी ताचें उतर कोणें तरी आयकलां जायत. कोणें तरी ताच्या उतराक चीत दिलां आनी ताका कान दिला जायत. पळयात, आतां सर्वेस्पराचें क्रोधाचें वादळ सुट्टा. भिरांकूळ तुफान उप्रासता. तें नश्ट्याचे तकलेर फुट्टा. आपल्या मनांत येवजिल्लें आसा तितलें शाडती पावयल्या शिवाय सर्वेस्पराचो क्रोध थारचो ना. येत्या दिसांनी हें तुमकां सारकें ठावें जातलें. हांवें ह्या प्रवाद्यांक धाडूंकूच नात, तरी ते धांवी गेले. हांव तांचे कडेन उलोवंकूच ना, तरी तांणी म्हज्या नांवान संदेश दिलो. म्हज्यो गुपीत येवजण्यो मांडटना ते हाजीर आसले जाल्यार तांच्यान म्हजो संदेश म्हजे परजेक दिवंक जातलो आसलो आनी तांकां आपल्या खोट्या मार्गावेली आनी आपल्या वायट कर्तुबां थावन कोडसरावंक जातलीं आसली. लागीं आसा तेन्नाच हांव देव कितें उलयता तो सर्वेस्पर, आनी पयस आसा तेन्ना हांव आनीक देव न्हय. म्हजे नदरेक पडना जावंक कोणाच्यान खंयच्याच गुपीत जाग्यार लिपोवन रावंक जायत. सगळेच कडेन वोंत्रळार आनी प्रिथ्वीर हांव आसांच म्हूण नकळत तुमी. उलयता तो सर्वेस्पर. म्हज्या नांवान फटकिरे संदेश दिवन प्रवादी कितें सांगतात तें हांवें आयकलां. ते म्हणटात, म्हाका एक सपन पडलें, म्हाका एक सपन पडलें. कितलो काळ पुर्यान प्रवाद्यां मदें फटकिरे संदेश दिवपी आनी आपलींच सपनां परगट करपी आसतले. एकामेकाक सांगतात, त्या सपना उदेशी म्हजे परजेच्या मनांतलो म्हाका काडूंक ते बारी वावुरतात. तशें तांचीं पुर्वजां बाळा फाटल्यान वचून म्हाका विसरलीं. आपणाक सपन पडलां तें आपलेंच सपन म्हूण प्रवाद्यान सांगचें आनी म्हजे कडसून जाका संदेश पावला ताणें हो स्पश्टपणी परगट करचो. तोंडां आनी गोवां मदीं सोर करूंक कितें आसा? उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय काय? उलयता तो सर्वेस्पर. खडपा पुर्यान फोडून उडयता तसलो तुतयो म्हजें उतर न्हय? म्हणटच प्रवाद्यां कडेन म्हाका विवाद करचो आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक ते म्हजीं उतरां एकामेका कडसून चोरून व्हरतात. आपल्यो जिबो हालयतात, तितलेय पावटी बाकितां करतात. त्याय प्रवाद्यां कडेन म्हजो विवाद. फटकिरी सपनां धरून
बाकीतां करता त्या प्रवाद्यांकडे म्हाका विवाद करचो आसा, उलयता तो सर्वेस्पूर. आपल्यो फटी आनी बोडायो सांगून म्हजे परजेक ते वांकडे वाटेन व्हरतात. हांवें तांकां केन्नाच पाठोवंक नात, वो कधीच तांकां नेमूंक नात, वो परजेच्या कसल्याच फायद्याक ते पडोनात, उलयता तो सर्वेस्पूर. जेन्ना ही परजा वो एक प्रवादी वो एक याज्ञीक तुमकां विचार करतात, सर्वेस्पराचो भार कोण? तुजो जबाब असो जावचो, तुमीच म्हाका एक भार आनी तुमचो हांव नाश करचो आसा, उलयता तो सर्वेस्पूर. आनी जो प्रवादी याज्ञीक वो कोणूय दुसरो म्हणत सर्वेस्पराचो भार त्या मनशाक आनी ताच्या घोराब्याकूय हांव शिक्षा लायतलो. तुमी तुमचेच मोदें एकामेकाक अशें म्हणूंक जाय, सर्वेस्परान कसलो जबाब दिला, वो सर्वेस्परान कितें सांगलां, पूण सर्वेस्पराचो भार अशें आनीक म्हणू नाकात, कित्याक जीं कोण अशें उलयतात तांकां हें तांणी वापरलें उतर एक भार जायत. कित्याक तुमी जिव्या देवाच्या उतराचो अर्थ तुमकां जाय तसो बदलतात. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पूर आमचो देव तो. प्रवाद्या कडेन तुमी अशें विचारूंक जाय, सर्वेस्परान तुका कसलो जबाब दिला, सर्वेस्परान कितें सांगलां. पूण सर्वेस्पराचो भार अशें म्हणशात जाल्यार सर्वेस्पूर अशें सांगता, सर्वेस्पराचो भार अशें म्हणूंक तुमकां हांवें आदवल्लोलें आसता. सर्वेस्पराचो भार हें उतर तुमी अजून वापरतात म्हणटच हांवूच तुमकां उबारतलों आनी म्हजे मुखायली शेवटून उडयतलों. तुमकां आनी बरोबर तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या शाराकूय तुमचेर हांव सासणाक तोखपाची लॉज हाडटलों, सरोन सरोना आनी विसर पडना तसलें निर्भाग. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.